गायज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहाय न्हू बरी? आणि आम्ही बी आहाय सगळी बरी. आणि आज जाले णव. बाब गेला स्कॉला. मामी डॅडी वयता ताका पावोवपाक. हांव वचना पावोवपाक, हांव हाडपा वयता ताका. आणि एक एक पाटी न्हू तो हें जाता, वचपा इस्कॉला मातशें हें जाता. सो तो रडत बी जाल्यार म्हाका चोवपा जायना. सो हांव अवॉयड करता वचपा पावोवपाची. आयो हाडूं वयता तेन्ना वयता. सो काल न्हू, कालचो ब्लॉग तुमी एंडींग हांवें करूं नाचोय, अर्दो काबार केलो. तेन्ना येयले उपरांत कासार जालें आनी मागीर तें शूट करूं ना. आतां त्या ब्लॉगान बाहीन हांव तो कितू व्हडलो जाला कितें तें म्हाका कांय खबर ना. पूण कालच्या ब्लॉगान हांवें कांय हें करूं ना. पूण काल हांवें कितकीच शॉपिंग केलां तें हांव तुमकां आयच्या ब्लॉगान, ह्या ब्लॉगान शेअर करता. ओके. मेन आमी गेलोली ती मागे फ्रेंडागे शॉपिंग करपाक गेलोली. सो तेगे बाबाचो अपकमींग बर्थडे येता, फर्स्ट बर्थडे. सो तेणें म्हाका सांगलोलें, तेजे पयलीं तेणें म्हाका सांगलोलें आपल्या रोप जावं आपल्या वरा शॉपिंग घे म्हणून. पूण हांव पावोना, मागीर मेफी येयलो मागीर हांव पावोना वचपाक. सो आतां काल आमी वचोन येयले. सो तेणें शॉपिंग केला. तेगे विशालानूय 2 बॅग जाली विशालान. आनी मडगांव विशालान ते म्हाका केन्ना अशें एक्सपिरियन्स जावंक ना तेंगेर. पूण ते कडेन बरें एक्सपिरियन्स तेंगे बस आहलोले मडगांव विशालान. ताका बरें एक्सपिरियन्स जावंक ना. म्हाका म्हणलें नेक्स्ट टायम केन्ना आपल्याक मडगांवचे विशालान हाडनाका, पणजे विशाला आमगे बरें म्हणून. सो तेगे मातशें हें जालें, आसा बस जाली थिंगा. कित्याक तेणी टेप बॉक्सां मागली न्हू, तेंगा तुमकां दाखयला न्हू कालच्या ब्लॉगान 2 बॉक्सां घायल्याय ती. सो बॉक्सांक तेणें टेप लायलोले असो बॅग कशें केलो. सो ते टेपी लागून तेका कितें म्हणलें तेणी एक्स्ट्रा टेपी 10,000 केली काय म्हणून. ते म्हणटा तेगे कितें जालो तेगे 12,000 काय 11,000 टोटल जालोलो. ते म्हणटा हितू तुमकां पे करून मागीर तुमगे एक बॉक्साचे मातशी टेप एक्स्ट्रा यूज करता तुमी अशें ट्रीट करता. रादर देन पणजे म्हणटा तें, पणजे आहा तें बरें खूंय. पणजे तुका 3,000 वयर जाली जाल्यार ते पॅक कोत्ताय खूंय बॉक्सांनी आनी तेच गाडयेन हाडून दिताय खूंय. आनी हिंग तशी फेसिलिटी ना आहली, तरी पूण तेणें झगडोन गाडयेन हाडून लायले. कित्याक हेवी आहलो न्हू आनी म्हाका हेवी उबारपा हें ना. आनी ते कडेन हेवी उबारूं जायना, तेगे सी सेक्शन आहा. आनी सी सेक्शनान तेका न्हू आजुनूय बॅक पेन आहा. सो तेका लागून तेकाय जायना. आनी हांव बॅक हेवी उबारपा म्हाका कडेन जायना तितूलें. कित्याक हांव सद्दां मेफी ना जाल्यार डॅडी ती उबारता. हांव कितें हेवी उबारूंक वचना. सो तें हें जालें तेगेलें. सो तेणी खूब शॉपिंग केलां. आनी हांवें कितें शॉपिंग केलां तें हांव तुमकां शेअर करता. ओके. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो फर्स्ट न्हू गेलो न्हू आमी विशालान. सो हे न्हू बल्ब हाडला, मोठो बल्ब हाडला. हेगे 500 कितें MRP आहा, पूण 250 कितें सांगलो तेणें म्हाका. हांव नाका बिलाचें बील म्हाका ना सद्याक ते गाडयेन खूंय पळय. सो हो हाडला बिकॉज न्हू काडूंक पडटा. शूट करता तेन्ना न्हू काडूंक पडटा. तरी डॅडीन आयज हिंगा बल्ब दुसरो घायला. सो मातसो उजवाड येवपा जाय म्हणून शूट करता तेन्ना. सो तें हाडलां. काल शॉपार गेलोली आमी येता तेन्ना. सो तेन्ना न्हू क्ले मेळ्ळो तेका. सो काल हांवें क्ले घेयला. सो ते काल हांवें क्ले घेयला. पूण हांवें तेका आनीक एक क्ले हाडल्या बालदी. म्हाका सांगलोलें मामा हाडटा जाल्यार आपल्याक क्ले हाडा म्हणून. सो स्कुलान दिता दिसता तेंकां क्ले. पूण कोणूय क्ले दिताय न्हू भुरगें जाल्यार तुमी सामान दियाय तेंकां. कित्याक मागीर एकले फ्रेंडागेले बायेगे नाकान गेलो खूंय क्ले इस्कॉलान आनी तेंकां कळोन आहलोलो. सो मागीर तेका दोतोरागेर व्हरोन मागीर तो क्ले काडचो पडलो नाकानचो. भुरग्यांक दिता तेन्ना कानान, नाकान, तोंडान घालता. सो तुमी दिताय बाय जाल्यार तुमी सामान दियाय. आमी दिताय न्हू बाबाक क्ले घरा कडेन. सो डॅडी बसता ना जाल्यार हांव बसता तेजे एकल्या हातीन आमी क्ले अशें पातयेना. ओके. सो क्ले हाडले तेका हांवें विशालांतले. सनग्लासीस हाडले तेका हे म्हाका बरें दिसोलें. कित्याक येता तेन्ना न्हू आमी माडांतल्यान येताय न्हू, आमगे वाट ती न्हू माडांतली. सो कितें पडत बी तेगे दोळ्यान न्हू म्हाका तें भिरांत दिसोता. सो तेका लागून हांवें सनग्लासीस हाडले तेका. पयलींचे आहा पूण ते न्हू हें जाल्या तेगे आडस न्हू पिड्यार जाल्या. ब्रँडेड कांय न्हू ते बेश्टे न्हू ते. सो ते मातशें हें जालें. सो हें हाडलें क्रेयॉन्स हाडले तेका बेश्टे अशे ड्रॉईंग. हांवें तेका पयलीं दिलोलें
पूण तितू हें नासलें. पूण आतां तेका हें ड्रॉईंग बूक बी हाडला असो दुसरो दिवपा इस्कॉलान तांकां रॅम्स बी शिकयताय. पूण हें हाडला तेका बूक आनी हे 3 बूक हाडले म्हाका 99 पडले. हे म्हाका ग्लॅम गर्ला लागोन जाय. आतां रिसर्च करपाक कॉमेंट्स करून तुमी चोयला आसतलें ग्लॅम गर्ल चॅनल आजून कोणूय चोवना जाल्यार तुमी वचोन चोया. थिंगा ग्लॅम गर्लाचेर फेस घायलाय म्हाजें लिपस्टीक कलेक्शन, परफ्यूम कलेक्शन बी सगळें तेजेर घायलो आहा. ओके, विशालांतलें इतलें हाडलां. आनीक हाडलां एक मिनीट. हेच डोरेमोन तेगे फेवरेट, सो डोरेमोन टेबल हाडलें तेका हें. ओके, सो ते कितें कोत जाल्यार बसोन जेत मेळोन तेका बसपा. सो तेका लागून जेत मेळपा जाय म्हणून तेका तें हांवें हाडलां. ओके, सो हें जालें. मागीर विशालांतलें कितें हाडलें तें त्या ब्लॉगान घालूंक ना कित्याक म्हाका खबर ना तो कितलें व्हडलो जालो म्हणून आनी कितें म्हणून. सो तेका लागून त्या ब्लॉगान घालूंक ना. ह्या ब्लॉगान घालतलें. ह्या ब्लॉगान अशें कांय आसना हेची न्हू तेका लागोन. आनी सेकेंड डी मागीर मडगांव गेली. ही न्हू कॉफी मागीर म्हाका फ्रेंडान हाडलोली लंडनसून. तेन्ना आमी टेस्ट केलोली. केन्ना टेस्ट करूं ना उलोली. दुसऱ्यो कॉफी केल्या पूण हो करूं ना गोल्ड. ती म्हाका थिंग दिश्टी पडलें. ते टिशर्ट्स कितें चोयतालें, ते फॉर्मल टॉप्स चोयतालें. सो तेन्ना तेका दिश्टी पडली ती म्हाका. सो ही गेली मडगांवा आनी 2 विशालान हेच्यो बिस्कीट घेयला. हायड एंड सीक बिस्कीट म्हागे फेवरेट. आनी मागीर हो फॅन घेयला. हो फॅन न्हू बऱ्या पडटा. मिसा बी गेली न्हू आनी स्पेशली बाबा बी येवन न्हू व्हरोत जाल्यार बऱ्या पडटा. घामान बुडोता ते फॅन हूंय आहा थिंग बसोंक कांय मेळना. आमकां फाटल्यान बसचें पडटा न्हू, भुरगीं हाय म्हणल्यार फाटल्यान बसचें पडटा. सो तेका लागून हो फॅन घेयला. जालें इतलें. आनी कांकणां घायलें. ती घालून म्हाका वाज येयली. सो हांवें ही घायलां. आनी तेणें ती घायलें. हांव घालता पळय नॉर्मली तेणें घायलां जाल्यार ती म्हाका बेजार येयली. सो ही सेट केलें आनी ही घायलें हांवें. ओके, आनी मागीर राती कडेन लेट पावलें अशीं घरा. मागीर टॉप्स बी पयले ते खूब शॉपिंग आहलोलें आनी खूब शॉपिंग उरलें केलें. सो चोया नॅक्स्ट शॉपिंग तेगे खूंय आसतलें तें असो मेळत जाल्यार वयतलें. कित्याक हांव येवचे पयलीं न्हू आमी एकाक कशीं गेलोलीं आनी घरा पावता म्हणल्यार म्हाका 8 क्रॉस जालीं. ते म्हणल्यार बाब न्हिदलो रावन म्हाका. आनी तो न्हिदलो तो हें जालो म्हाका मेळो ना तो न्हिदलो तो. 8ंकूच तूं म्हणटलो 8ंकूच न्हिदलो वय कित्याक दीसभर तो न्हू न्हिदोना काल. सो राती तो 8ंकूच न्हिदलो आनी मागीर म्हाका मेळोना तो. मागीर राती उठलो तो 12 सुमार. मम्मा तूं कित्याक लेट येयली, आपूण तुका रावता आनी तूं अशें केली अशें. आनी मेफीगे बी फोन कॉल आनी मेफी मेळोना. तूं वयता जाल्यार वच नो प्रॉब्लम, पूण इतू लेट कोन्नाका कित्याक बाबाचे कडेन आपुणूय ना आनी तूंय ना जाल्यार तेका आनी सिटीमेत जातलो. आनी वय येस तेका भरपूर सिटीमेत जालो आहा बाबा. डाडा येयच ना हूंय. डाडा हूंय कोत्ता कोण जाणा हूंय आवय. आयज आतां मामियान येयली. आयज हांव करतलें हेची भाजी. काल हांवें हाडलोली भाजी हेची ती भाजी हाडलोली. सो ती हांव रेसिपी तुका वांगडा शेअर करता ह्या ब्लॉगान. ओके, आनी मेथी भाजयेची कशी करता ती लास्ट म्हाका ती हिंदी चॅनलाकूय शूट करूंक जाय. सो दोनूय चॅनलांक हांव आतां शूट करतलें. ओके, माशरार मेळटा. कांयच आतां किचनान येयला. मेथये भाजी करता. सांगलो न्हू तुमकां मेथी हाडल्या 2 हाडल्या. सो त्यो करता तुमी दाखयता कशें करपा तें. ओके, मेथी घेयल्या हे साफ करतलें, पान घालतलें आनी देठ आहाय न्हू ते सॉफ्ट आहाय ते देठ घालतलें. ओके, दाव घेयल्या. दाव न्हू फुगोक घालून दवरतलें. आतां 2 कांदे घेयल्या, 2 मिरसांगी, हळदी पिठो आनी मीठ. ओके, इतलेंच इन्ग्रिडियंट हाडलेशें कांय ना. हें पयलीं साफ करता आनी मागीर मेळटा. आनी हितून न्हू उदीक घालून दवरता. फुगोक घालून दवरता. हें फुगोक घालून दवरलां. हाडलें न्हू हें कातुरलां ना बऱ्या पडटा साफ करपाक. ओके, हें आतां वॉश करता पयलीं आनी मागीर साफ करता. आतां हें साफ करता मेथी आनी मागीर मेळटा तुमकां. आयज हेचे पानां काडल्या. डेट्स हिंगा आहाय. हे डेट्स न्हू बारीक आहाय न्हू मोव आहाय त्यो घालूंक जाताय तुमकां.
इफ तुमकां जाय जाल्यार हांवें फकत पानां घेयले ओके धुवन आतां हे बारीक कातुता चाळणीन धुता ती धुवपा बऱ्या पडटा धुता चाळणीन बऱ्या पडटा ते सगळे चिकोल आतां वयता ना जाल्यार पोंदाक रावता बरें धुता आनी मागीर मेळटा हांवें वॉश केल्या आनी हेचे अशें दवरपाचें हातीन ओके आनी अशें न्हू बारीक अशें कातरपाचें अशें अशें बारीक काट करपाचें ओके सगळी अशी कातरपाची आनी न्हू तुमकां सोय जाल्यार सोय घालून जाता सोय घालून डिफरंट दाव घालून करता दायेन मातसो टेस्ट येता ताका लागून हांवें दाव हेचे फुगो घालून ते तिचे सॉफ्ट जाले ओके हे कातुता आनी मागीर मेळटा तेजे भाजी कातरुल्या ओके मिरसांग आनी कांदो कातुरला ओके तेच हेजेर कातुरला आतां कशें करपा ती तुमकां दाखयता सो गाय 2 कुल्ल्यार न्हू तेल घालना उणें चड तुमचे हिसपान तुमी करपाचें ओके तितून आतां घालता ग्रीन चिली कांदो घालता फोण्ण मारता ओके तुमकां जाय जाल्यार मारूं नाका जाल्यार स्कीप करून जाता मीठ घालता मीठ घालना ओके थोड़ा सा ना नमक डाला है इस टाइम पे गोल्डन ब्राउन जाल उपरांत भाजी घालपाची भाजी लो गॅसीर सो गाय जेचे ना भाजी घायल्यार मातशें मिक्स करता सगळें ओके मिक्स केल्या उपरांत तितून घालपाचो हळदी पिठो कोणाक घालूंक जाय जाल्यार घाला ना स्कीप करा ओके हळदी पीठ घालता कित्याक बरो हळदी काय उदीक घालून ना त्याक ती दुद्या न्हू तेका उदी सुंगटा ओके आतां तितून दाव घालतले जी हांवें फुगोक घालून दवरलेली न्हू ती दाव तुमकां दाव नाका जाल्यार तुमी फकत सोय घालूंक जाता दाव ओके आनी बरें मिक्स करपाचें गॅसीचेर शिजोन दवरता ओके मागीर दाखयता जोल्ले शिजो ओके काय तिचे मागेली मेथी भाजी रेडी हा सिंपल रेसिपी हा तुमकां जाय जाल्यार सोय घालून जाता हांवें सोय घालून हांवें मेथी घायल्या ओके नेक्स्ट टायम घालता तेन्ना सोय घालता तेन्नाय दाखयतलें पयल्या न्हू आतां मागीर मेळटा तुमकां ओके आतां मेथी भाजी रेडी आहे देखो पयल्या शिजपाक हांवें ओके हेगे पयली रेसिपी चोयल्या आसतली हेजे पयली रेसिपी घायल्या हांवें न्हू ती जाले काय ना ती म्हणजे पयलीच घालतलें हांव ती शिजल्या उपरांत काश्यान बी काडून हेजे पयली दाखयल्या आसतली सो आतां न्हू नाल्का फोडून दवरल्या ते कांता हांवें मागीर व्हिडियो घायलोलो पळयतालें हांव कित्याक म्हाका कमेंट येयलोलो हाव टू स्टार्ट अ यूट्यूब चॅनल म्हणून हाटी येयलोलो सो हांवें कसो सांगला ऑलरेडी पूण कशें सांगलां कितें स्कीप बी जालां आतां हांव आनी शिकयलें न्हू कशें कितें घात सो चोयतालें हांव खंयचे आनी खंयचे एड करून जाय पॉयंट्स ते बूक काडले न्हू हांवें तो मागीर सगळें आतां बेगोतलें कुलचे हांव दिलोलो धुवपा म्हणजे हाडलें तेणें हें दिलोलो गेल्या उपरांत न्हू तो धुवपा दिलो सगळे तिंगाचें बी तशें करता धुवपा दिता क्लीन करून धुता सो धुवपा दिलो आतां व्हरून धुवपा मागीर चोयता काटा झाडां मात ती दाल कांता आनी मागीर भायर सरता फोडून दवरल्या सो ते कांता आनी तुमकां मागीर मेळटा ओके सोमतें न्हेसोन बी मेळटा कित्याक जाली 10:30-11 म्हणल्यार भायर सरोंक जाय म्हाका ओके तिची सोय कांतली आनी न्हू हें न्हू गोट गोट आसता न्हू तें पडटा न्हू तें अशें हें करून दवरलां सोय दवरली सोय कांतली आनी मागीर हांवें
व्लॉग कंटिन्यू केला तो चड व्हडलो जातलो, सो तो तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान घालतले. खंय वचपाक जाय तें हांव उलयतालें तें, खंय गेलोली कित्याक गेलो ती नेक्स्ट व्लॉगान येतलो. ओके, खुबश्यो तुमकां आयचो व्लॉग बरो दिसलो म्हणून ऑलमोस्ट 13 मिनटांचो कितें जालो तो 13-14, सो तेजे व्हडलो आनी हांव करना. चड व्हडलो करीत जाल्यार बोरींग जाता न्हू तुमी बी, सो